हांव सदां काल संवसाराच्या केरपर्यान तुमचे सांगत आसतलो म्हूण उगडास दवरा। हे म्हज्या उगडासाक करा। असल्या बरोवसो पाठोवच्या उतरां सोवें आपूण तुमचे सोवें आसा म्हणलो जेजू सर्गार सोडून गेलो तरी तो ताच्या उतरांक सरी जावन आमचे मदें आसा। भोव पवित्र अवकारिस्तांत खरोच हजर असो जेजू फाटल्या 2000 वर्सांत हांवन पवित्र सभेचो केंद्र आनी बुन्याद कशें तिका सांबाळून आसा। ह्या अवकारिस्तांतल्या जेजू थंय आपणाचे विश्वासी भक्त आनी अपरिमित मोग उसारून आपल्या विशिश्ट वावराद्वारी ह्या आधुनीक काळार अवकारिस्तांतल्या जेजूचे भक्त लोकां मोगाळ केल्लो कार्लो आकोतीस आज सांतीपणाचो कुरव जोडूंक आयतो जाला। संवसाराची फॅशन राजधानी म्हूण प्रख्यात जाल्ल्या इटलीच्या मिलान गांवांत हर तरणाट्या बरी जीन्स आनी स्वेटशर्ट वा स्वेटर घालून सादी जिणी जियोवन सर्वांक सांतीपणाक आपोवणें आसा म्हूण रुजू करून दाखयल्ल्या कार्लो आकोतिसाक पापा लियाव 14वो ह्या जुबलेवाच्या वर्सा सप्टेंबर 7वेर सांत म्हणून परगडतलो। मिलेनियल असो सांत, देवाचो इन्फ्लुएन्सर, एवकारिस्ताचो सांत, आधुनीक युवा जाणांक प्रेरण अशें फामाद जाल्ल्या ह्या संवसारात फकत 15 वर्सां जियेल्ल्या ह्या नव्या युवा सांताची जिणे झळक पाठोवच्याक अभिमानान सादर करता सांत जाल्लो इन्फ्लुएन्सर। मोगाच्यानो तुम्ही पळोवन आसात CJIC स्पायसी कोंकणी यूट्यूब चॅनल। तुम्ही पहिले फावटी ह्या चॅनलाक भेट दिवन आसात तर दया करून हे चॅनल सबस्क्राईब करा। बगलेनासचे बेल आयकन दाबून आमच्या हर नव्या व्हिडिओचे नोटिफिकेशन आपणाया। कार्लो आकोतीस 1991 मे 3 तारखेर लंडनात जल्मलो। ताची वडिलां आंद्रेया आकोतीस आनी आंतोनिया साल्झानो इटलीच्या मिलान मुळाच्या मंतनाच्या कुटुंबांतली तरी वावरा खातीर लंडनाक पावल्ली। ताच्या जल्मा उपरांत ती परत मिलानाक फाटीं आयली। देवा थंय विशेष म्हणजे तसले भक्त नातल्ल्या ह्या कुटुंबांत कार्लोचें येणें आनी ताचें जिणें बदलावणें कारण जालें। इगर्जेक भेट दिवच्याक आनी एवकारिस्ताचे भक्त आदारच्याक अपरिमीत उर्बा दाखयल्ल्या कार्लो वरवीं ताची वडिलांय परत इगर्ज मातेक फाटीं आयली म्हणून ताच्या आवयन उसारलें आसा। कार्लोक मेयाच्या 18 तारखेर पवित्र स्नान दिलें। 1998 जून 16वेर ताणें पयले फावटी एवकारिस्तांत जेजूक आपल्या काळजांत स्वीकार केलो। 2003 मे 26 तारखेर ताणें तिरावणेचो सक्रामेंट जोडलो। 2006 ऑक्टोबर 2 वेर तो अवचित पिडेन पडलो। आस्पत्रेक दाखल करतना ताका लुकेमिया पिडा आसा म्हणून कळोवन आयलें। ऑक्टोबर 12 वेर ताणें ह्या संवसाराक आदेवस मागलो। 14 तारखेर ताची माय फिरगर सांता मारिया सग्रेताचे तेर्नेंगो समितारींत ताका निकेपिलें। 2027 जानेरांत ताची कूड ताचे कुशे प्रमाणे आसिसीक व्हेली। 2012 ऑक्टोबर 12 वेर ताची सांतीपणाची प्रक्रिया आरंभ जावचे सोवें तो देवाचो सेवक जावंक पावलो। 2018 जुलय 5 वेर ताका पापा फ्रांसिसान मानापात्र म्हूण परगटलें। 2019 जानेवारी 20 आनी 3 तारखेर ताची कूड परत फोंडातान उंचदिली। ती कूड संपूर्ण कुसाडाय देखूंक नातलेली तरी नैसर्गिक नासाची प्रक्रिया आरंभ जाल्ल्यान निकेपिताना आसा तशी नातली देखून बेकावणेक दवरच्या इराद्यान त्या कुडीक मेणाचें बायलें रूप दिलें। एप्रिल 6 तारखेर ती कूड आसिसींतल्या सा मेरी मेजर इगर्जे भितर उजव्या बगलेनासच्या ग्लास आटापच्या उक्त्या फोंडा भितर देखावणेक दवरली। हेच सुवातेर सान फ्रांसीस आसिसीन आपणे संवसारी दौलत सांडलेलोसो गुर्त जावन आपली मंतनाची मुस्तायकी काण दवरली देखून हाका सँक्च्युअरी ऑफ स्पोलिएशन म्हणूनय आपयतात। 2020 ऑक्टोबर 10 वेर कार्लो आकोतिसाक बगेमुत म्हणून पासारलो। ह्या जुबले वर्साच्या एप्रिल 20 आनी 7 वेर ताका सांत म्हणून पासारूंक तयारी चल्ली तरी पापा फ्रांसिसाच्या मरणाक लागून ती प्रक्रिया सप्टेंबर 7 वेर चलतली। विशेषता म्हळ्यार आकोतीस सांतीपणाच्या पावंडाक पावल्लो पयलो मिलेनियल सांत म्हणजे ह्या मिलेनियल जनरेशन असो वा सहस्रमानाच्या पिळगेचो पयलो सांत। ताका सांत म्हणून पासारच्या त्या ऐतिहासीक गडिताक ताची वडिलां तशेंच ताच्या सांगात जियेल्लीं ताची लागशिल्लीं कुटुंबदारां हजर जातलीं। भोव अप्रूप म्हणले बरी असले संदर्भ आमी पळोवयेत म्हणटच देवानच ह्या कुटुंबाक हें देणें फोव केलां म्हणयेत। कार्लो आकोतिसाच्या सांतीपणाचो गुट कसलो। ताची आवय आंतोनिया साल्झानो प्रमाणे कार्लो आकोतीस एक सामान्य भुरगो कसो जियेलो। तो खेळटालो, ताका इश्ट आसले, तो इस्कालाक वेतालो, व्हिडिओ गेम्स खेळच्यान ताका उर्बा आसली। तवळ तवळ आपल्या मोगाच्या सुण्यांचे व्हिडिओ तो करतालो। पूण ताचो विशेष गुण म्हळ्यार ताणें जेजू खातीर आपणाचे काळजाचें दार उगडलें आनी जेजूक आपल्या जिणयेंत पयली आद्यता दिली। ताचो फळ कशें तो एवकारिस्तांतल्या जेजू थंय आकर्शीत जालो। एवकारिस्ता मुखार ताणें आपलो जायतो वेळ खर्चिलो
आणि त्याच जेजूच्या बळान ताणें भोंवतणीच्या गरिबांक कुमोग केली आणि तांकां खाण वांटलें। अशें तो दिसपट्टे जिणेंत एवकारिस्त जियोंक खऱ्यान पेसाडलो। तो शिकपांत असामान्य न्हय तरी कंप्युटरा विशीं ताका चड जाणवाय आनी अभिरूच आसली। तो कंप्युटर कोडिंग शिकून आपलो सुजाळी जगो वा वेबसायट रचून फकत 2.5 वर्सां भितर तांतू संवसारांतली लगभग 187 एवकारिस्तीक आजापां मनशा जाणवायेक मिकवाल्ली एवकारिस्ती घडितां आनी ताजो विवर परगटून ताचें एक कॅटलॉग रचून पोर्टेबल एक्झिबिशन रचून सभारांनी प्रत्येक जावन युवा जाणांनी एवकारिस्तांत आकर्शीत जावंक तो कारण जालो। आज ही वेबसायट 20 भाशेंनी वापराक लभ्य आसा। हाचे शिवाय मोरयेच्या अधिकृत दिश्टीक पडण्याची माहिती ताणें सांगत गेल्ली आसा। सामाजीक जाळी जागे अस्तित्वाक येवचे आदीं कंप्युटर वापरची कला आपणायिल्लो हो भुरगो ती जाणवाय जेजूच्या नांवाक महिमा दिवच्याक वापरता। देवान दिल्ल्या जाणवायान मनशान रचिल्लो साहित्य आनी तांत्रिकता वायटाक वापरचें सडलेल्या ह्या काळार ती तांत्रिकता कशें बऱ्याक वापरयत म्हणलें तो दाखयता। आपणाची तांत्रिक जाणवाई भावार्थ विस्तारांच्या मिसावाक वापरलेल्यान ताका आज देवाचो इन्फ्लुएन्सर म्हणूनय वळखतात। आज जायते युवा जाण तांत्रिकता वापरून लाखो युवा जाणांचेर आपलो प्रभाव घालून आसात। तेच परी आकुतीस देवा खातीर वावरचो इन्फ्लुएन्सर जावन अजून आपल्या मिसावांद्वारे हजारो युवा जाणांक देवाक लागीं सरच्याक आपलो प्रभाव घालून आसा। ताका एक रोल मॉडेल जावन घेतलेलीं जायतीं युवा जाणां आज इगर्ज मातेक फाटीं परतल्यान तर आकुतीसाचो प्रभाव कितलो म्हणून आमी समजोयत। पवित्र सभेंतून पयस केल्ल्या युवा जाणांक फाटीं हाडचें साधन करनासचे पवित्र सभेन आकुतीसाक एक देख जावन दिवन भोवमोट व्यावदेर ताका सांत म्हणून पसारून आपूण युवा जाणांचो कितलो मोग करता म्हणलें रुजू केलां। ब्राझील राष्ट्राचो माथेयूस वियान्ना म्हणलो एक भुरगो पॅन्क्रियासीक लकती अप्रूप पिड्यान वळवळतालो। कोस्टारिका मुळाची वालेरिया वाल्वेर्दे म्हणली चली इटालीन शिकोवन आसतना सायकलांतावन पडून कठीण घायल्ली। ही दोगांय कार्लो आकुतीसाचे मजतीन गूण जालीं। ही 2 आजापां भोव ल्हान अवधेर आकुतीसाक सांतीपण लाभोवंक कारण जालीं। कार्लो आकुतीसातावन आमी शिकचें कितें आसा? पयलें, ह्या डिजिटल काळार देवा तें भावार्थ उसारून क्रिस्ताचे सुवार्थेक विश्वासी जावन जियेल्यार कोणेय सांत जावयेत म्हणून आकुतीसा मारिफात परत रुजू जाला। सांतीपण थोड्यांक मात्र सीमित न्हय, ते हर एकल्यान जोडयेत तसलें म्हणून आमी ताचे तावन शिकता। दुसरें, विविध कारणांक लागून सांता सांतिनेक देवा परस चड उंचायेक सोडोवन तांची देवा सावा सडीत प्रचार करच्या ह्या काळार पवित्र सभा एवकारिस्ता केंद्रीत एवकारिस्ताचे बोवारी आनी एवकारिस्तांत जेजूचेर उबारलेली आसा म्हणून आकुतीस आमकां समजयता। सांत सांतिनी आमच्या बरीच मनशां आनी एवकारिस्तांत जेजूक लागीं सरूंक एक देख म्हणलें आकुतीस आमकां जागयता। तिसरें, आमच्या कुटुंबांतल्या युवा जाणांक आनी भुरग्यांक एवकारिस्तांत जेजू थंय व्हरची जबाबदारी आमकां वडिलांक आसा म्हणलें आकुतीस आमकां सांगता आनी सांगताच क्रिस्ती युवा जाणांनी आपली तालेंतां देवाक महिमा दिवच्याक वापरूंक प्रेरण दिता। द युकारिस्ट इज माय हायवे टू हेवन म्हणजे एवकारिस्त सर्गाक वचच्याक म्हजो राज रस्तो म्हणून उसारलेलो सांग कार्लो आकुतीस ल्हान संगतींनी देवाक विश्वासी रावन आज देवाक लागीं आनी देवाक मोगाचो जाला। संवसारी संगतीच्या प्रभावाक लागून भावार्थी लोकांन एवकारिस्तांत म्हणजे जेजूतावन पयस वचें सडीत जाल्ल्या ह्या काळार कार्लो आकुतीसाची देख आमी एवकारिस्ता केंद्रीत भावार्थी जिणे जियोवंक आमकां प्रेरण जावं। जेजूक लागीं सरच्याक आकुतीस आमकां आनी एक सांकोव जावं। आमची युवा जाणां आनी भुरगीं पवित्र सभेच्या मुखेल फुडारणी बगार आयचे खांबे जावं म्हणल्यार खतखत्या आत्रेगा सवें हो व्हिडिओ आमी संपयता। हो व्हिडिओ तुमकां बरो लागलो तर तो हेरां सवें वांटून घेया आनी व्हिडिओक एक लायक दिवंक विसरनाकात। हेर आसक्तदायक विशयाचेर मुखलो व्हिडिओ घेवन परत तुमचे लागीं येता पर्यंत मोगाचे दिनवास।